दसराच म्हणा दसरा काम झालं बाहेर सगळं ट्रेन उभा झूम आउट त्याच्याकडे आम्ही शिकलो आमदाराचे अभिनंदन करता देव बरें करूं म्हणटा भारतीय जनता पार्टी म्हणपाक कारण कितें आयज ह्या वास्को मतदारसंघान शेकीत 3 फावटी भारतीय जनता पार्टीचो आमदार येयल्लो आसा आनी मॅक्झिमम जे आमकां वोट पडटा म्हणटा पळय ते ह्या वाठारांतले मेस्तावाड्या बुटेभाट हांगासून जे वोटींग पडटा पळय आमकां चंक वोटींग पडटा आमी सद्दां हक्कान म्हणटा की आमकां आमचो बालो किल्लो म्हणटा पूण खंयसर तरी हांगा हेंची नेसेसिटी म्हणजे जशी तांकां जी गरज आसली पळय ती गरज जायनासलेली आयज ते कितली वर्स कितें तरी वर्स आयज तांणी म्हटलें 25 वर्सां हांवें सुद्दां पळयता 25 वर्सां जाली तांकां खूब त्रास जाता सिवेज तांकां थंयसर ना सिवेज लायन हाडलेली आसा पूण प्रॉपर प्लानिंग ना सिवेज आसली जाल्यार थंयसर पंपींग स्टेशन ना कित्याक ती एक डावन नालो वयताले ताका पंपींग स्टेशनाची गरज आसलेली आनी खरोखरच हांव दादीचें अभिनंदन करता देव बरें करूं म्हणटा पूण आयज तेंच्या लोकांक सगळ्या मेस्तावाड्याच्या वाठारांतल्या लोकांक तेणी एक जवळ जवळ 200 घरांक हावज होल्डांक तांकां आतां कनेक्शनां मेळटलीं 200 घरां म्हणजे फूल आख्खो वाडो कवर जालो खरोखरच बरी गजाल आसा आमी म्हणटात जी कामां ग्रावंड केलो तो नजरेक येता जे ब्युटिफिकेशन केलें तें नजरेक येता पूण जे अंडरग्रावंडींग जे करता पळय नजरेक येयना पूण ते आयज हे 9-9.5 कोटीचें काम केलेलें नजरेक येयना पूण ते फायदो कितलो आसा तेचो हो आमी मिडियातून सांगपाक जाय थोडी कामां अशी आसता की दिसता पळय ती कळटात पूण थोडी जी कामां अंडरग्रावंड आसता पळय ती खरें गरजेची आसता ती आयज ती दाजी सगळ्यांत करून दाखयलेली आसा हांव त्याच्या कावन्सिलराचें त्या वॉर्डाचे कावन्सिलर बाब गिरीशाचें सुद्दां अभिनंदन करता कित्याक तो तेच्या फाटल्यान लागून काम करून घेता कसली समज काम करतले जाल्यार कावन्सिलर आनी आमदाराचे मतभेद सारको आसपाक जाय तर डेव्हलपमेंट जाता आयज त्याच्या वॉर्डान इतली कामां 35 कोटीची कामां जाता खंयच्या वॉर्डान 35 कोटीची कामां जाता आनी खंयच गरजेची आसली त्या वॉर्डान 35 कोटीची कामां करपाची कित्याक तो आमचो 40 कोटी तो वॉर्ड जो आसा पळय तो आमचो बालो किल्लो भारतीय जनता पार्टीचो बालो किल्लो तेंच्या मातसो टायम लागलो पूण तांकां आयज येयल्लेले आसा दादीच्या रुपान तांकां सगळी कामां म्हाका दिसता आनी म्हाका दिसता हेच्या कारण तुमी आतां विचारले कितली डेव्हलपमेंट म्हाजो वॉर्ड जाल्यार भरून वतलो आसा कामां खूब डेव्हलपमेंट चालू आसा तर काय सांगिना आमी परत एकदां दादी सांगपाचें देव बरें करूं म्हणटा मेस्तावाड्या एरियात जे आमचे सेवरेज लायनीचो जो आमकां व्हडलो प्रॉब्लम आसलो खूब प्रॉब्लम आसले 22-23 वर्सां जालीं आयज तेची आमी वाट पळयतालीं तुका एक सांगूं सोदता जेन्ना हांगासर श्रीनिवासपूर थिएटर आसलें पिक्चराचें तेन्ना हांगासर प्रिमियर शो जातालो आनी त्या प्रिमियर शोक आमी लायनीन उबे रावताले तिकेटी खातीर आनी जेन्ना ती तिकेट आमकां मेळटाली लायनीसून तेन्ना आमकां तो आनंद जातालो तेन्ना तसो आनंद आयज आमकां हो जाल्यार आयज आमी 22-23 वर्सां लायनीन उबे आसले आयज आमकां ती तिकेट मेळ्ळी आनी ती तिकेट दिवपाचें सगळें श्रेय आमच्या वास्कोचे आमदार आमचो दादी बाब साळकार तसो आमचो कावन्सिलर गिरीश बोरकार हेका वयता खरोखरच आज आमी जे वाड्या वयले जे इतले लोक आहा जवळ जवळ 400-500 लोकांचो आमचो वाडो आहा हे सगळ्यांचे मनाचे जो आनंद आहा पळय हो आनंद इतलो आहा की कोणाक सांगूंक आमी व्यक्त करूंक शकना इतलो आनंद आमकां जाल्लो आहा आनी खरोखरच आमी आमच्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटात तशेंच 2012 आमचो दीपक नायक जेन्ना चेअरपर्सन आसलो भारतीय जनता पार्टीचो हे आसलो मंडळ अध्यक्ष तेन्ना तेणी आमकां एक प्रॉमिस केल्लें की हो मेस्तावाडो आमी तुका चकाचक करून दितलो आनी ते 2012 ते 2025 इतले पसून आमकां वाट पळोवन आयज आमचे सगळे स्वप्न जे आहा आमचे पूर्ण जायत वयता आनी हेचो आनंद आमकां जाला हे आमच्या आमदारा खातीर खरोखरच हे आमदारा वांगडा आमी आसा आमदार आमच्या वांगडा आहा हे आमकां तेणी दाखोवन दिल्लें आहा त्या खातीर तेजे देव बरें करूं म्हणटा तशें आमच्या कावन्सिलराचेर देव बरें करूं म्हणटा पंपिंग स्टेशनाचें काम लॉन्च केल्लें आसा ह्या वाड्यार भरपूर त्रास जाताले पयलीं कितले वर्साचें पेंडींग काम आनी कशें तुवें हें पळयता प्रोजेक्ट
म्हाका दिसता 20-25 वर्सां पयलीं सिवर लायन ले केल्ल्यो पूण ताका पंपींग स्टेशनूच करूना म्हणजे कोणें केल्लें तें हांव नकळो पूण ताणें म्हणजे खंय तरी प्लॅनिंग मातशें रॉंग जालें दिसता म्हाका. सो आतां आमी 2 पंपींग स्टेशनांय घेतल्या, सिवर लायनूय नव्यो घालता आनी बाकीच्यो एक्झिलरी वर्क्स ज्यो आसात त्योय बी घेता. म्हणजे रस्त्याचेर रिइन्स्टेटमेंट आसता खूब आसता ते सगळे एका बरोबर आमी घेता. ही कामां पयलीं पसून म्हणजे हो भाग जो आसा म्हणजे वास्कोन तुमी पळोवपाक गेल्यार सिवरेज कनेक्टिविटी खूब कमी आसा. सो अरावंड 5 पंपींग स्टेशनां आमी बांदपाच्या हातान घेतल्या. म्हणजे ही 2 जाली ह्या वॉर्डान, मायमोळ्या आमी एक घेता. म्हणजे थंय आमकां कोमुनिदाद ऑफ मुरमुगांव तांणी आमकां हेल्प केला आनी तांणी जागो दिला. आतां आनी एक हें जातकूच आमी आनी एक जाग्यार इन्स्पेक्शन करपाक वता जंय बी एका फॅमिलीन म्हणजे आमकां जागो दिवपाचें थरयलां आनी तें जालें जाल्यार तीय जातली. आमचो धेंपो फॅमिली तांचे कडेन आमी एक जागो मागला आनी तांणी आमकां प्रॉमीस केला की खारेवाड्या खातीर एक आमी जागो दितले म्हणून. अशें पळोवपाक गेलें जाल्यार टोटल वास्को भितर कनेक्टिविटी 70 to 80% कंप्लीट जातली हें केलें जाल्यार. आनी ही खूब म्हत्वाची सिवर लायन कनेक्टिविटी आसा तें खूब म्हत्वाचें. तें नासल्या कारणान कितें जाता, आज तुमी मायमोळ्या लेकाची हालत पळयल्या. आज सगळी सिवरेज जी आसा वास्कोची ती थंय वता आनी तें मायमोळ्या लेक आमचें दूशीत जाल्लें आसा. आतां आमी ताचें ब्युटिफिकेशन करता, झाडां रोवन ते एलगे ताचो मारून तो उदक प्युरिफाय करपाक ती दुसरी गजाल. पूण सिवरेज कनेक्टिविटी सगळ्यांक खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी म्हाका दिसता फुडल्या 2 वर्साच्या काळांत वास्को भितर 70 to 80% सिवरेज कनेक्टिविटी सगळ्यांक जातले. न्यू वाड्याच्या भागानूय बी आमी एक जागो पयलो आयडेंटिफाय केल्लो आसा आनी ती जाली जाल्यार म्हाका दिसता 100% आमची कनेक्टिविटी पुराय जातली. आनी त्या खातीर हांव हांगा ह्या जाग्याक आमकां जागो दिल्लो आशिश बोरकर फॅमिली जाल्यार आनी एक फॅमिली आसा तांणी म्हजेर विश्वास दाखयलो. म्हणजे कितें आमी तांकां सांगचे पयलीं पसून तांणी आमकां एनओसी दिली आनी ताज्या खातीर हें आज काम स्टार्ट जावपाक पावलें. नाजाल्यार आमी रावपाचें तांकां तें सेल डीड जाता हें जाता म्हणल्यार तें सगळें जाल्लें जाल्यार रावपाचें नाशिल्लें. सो आशिश बोरकार आनी ताचे पुराय फॅमिलीक हांव मना काळजांतल्यान देव करूं म्हणटा की ताणें आमकां हो जागो पयलोच दिलो जेणे करून आमकां फॉर्मेलिटीज करून हो कंप्लीट करपाक मेळ्ळो. टोटल आतां जी कामां सँक्शन जाल्या ती अरावंड 60-65 लाख म्हणजे 70 लाखा पर्यंत ती वतली अशी आमकां सँक्शन जाल्ली आसा. आनी सिवरेज कनेक्टिविटी करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. ह्या वेळार म्हाका मन काळजांतल्यान हांव देव करूं म्हणटा आमचो ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर की येदी मोठी हें म्हणजे तुमी पळयलां आसतलें वास्कोन हाज्या पयलीं कितलीं कामां जाल्लीं हांव नकळो पूण आयच्या तारखेन 300-400 कोटीची कामां वास्को भितर सँक्शन जावन चालू आसा. सो हाज्या खातीर खंय तरी मुखेलमंत्र्याचो हात आमच्या कॅबिनेटांतल्या सगळ्या मंत्र्यांचो आशिर्वाद आसल्या शिवाय हें जावंक शकना. सो आनी हांव सगळ्यांचे लोकांचेय देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक टायमाक आमकां कितेंय जालें पसून जाल्यार सपोर्ट करपा खातीर ते फुडें सरिल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता फुडल्या एका 6 म्हयन्या भितर खुबशीं कामां स्टार्ट जातलीं. मांगरांतलो मेन रोड ताजें कलवटाचें काम स्टार्ट जातलें. अशें करून वास्को भितर एक चेंज बदल घडोवन हाडपा खातीर जाचे खातीर म्हाका लोकांनी निवडून दिला तो करपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा. टोटल वास्कोन आतां बाकीचे जायते प्रोजेक्ट तुजे ऑनगोईंग आसा समथींग ऑन दॅट म्हणजे कितली प्रोजेक्ट ऑनगोईंग आसा कितली प्रोजेक्ट्स आर नियरींग कंप्लिशन ताजेर कितें आमचें आमचो फिश मार्केट कंप्लीट जाल्लो आसा. चीफ ऑफिसर्स बंगलो आनी एका वर्सान कंप्लीट जातलो. चीफ ऑफिसर्स न्ही पॉवर हावस चीफ ऑफिसर्स बंगलो आमी म्हाका दिसता 1 म्हयन्या भितर ताजें इनॉग्रेशन करतात काम स्टार्ट करपाक. ही सगळीं कामां खूब वर्सां जालीं पेंडींग आसलीं. म्हणजे मनोहर पर्रीकारान ताजें फावंडेशन घाल्लें आनी तें उरिल्लें फंड्सा खातीर. सो म्युन्सिपालिटी कडल्यान जे 6 कोटी रुपया आशिल्ले जे गोल्डन जुबली फंड म्हणून ताणें दिल्लो आतां प्रोजेक्ट 16 कोटीचो जातालो. सो 10 कोटी एडिशनल आमकां वेवस्था करची पडपाची आनी सो 10 कोटीची वेवस्था करूनच आतां हो प्रोजेक्ट करता. खंयचोय प्रोजेक्ट आपणें प्रपोज केलो की ताका फॉलोअप करून ताजें फायनान्शियल एप्रुवल जो पर्यंत जायना तो पर्यंत तो प्रोजेक्ट जालो अशें सांगूंक शकना. आतां हे सगळे प्रोजेक्ट हे टेंडरींग स्टेजीचेर आसात म्हणजे फायनान्शियल एप्रुवल जाल्ले आसा. आनी थोड्या दिसांनी आमच्या बायणाचो गार्डन जे आसा ताजोय टेंडर भायर सरता म्हणजे 15 दिसांनी तोय टेंडर भायर सरता. सो आनी 1 म्हयन्यान तें बायणाचेंय गार्डन स्टार्ट करता. अशें करून वास्कोचो सर्वांगीण विकास म्हणटा तसो एकाच वॉर्डान न्ही आनी एकाच हातून न्ही जाल्यार प्रत्येक वॉर्डान कितें कितें करप नाल्यार त्या वॉर्डा खातीर कितें गरज आशिल्ली तें करप हें म्हाका दिसता गरजेचें आशिल्लें आनी तें आमी करूंक शकले आमच्या सरकाराच्या मदतीन. त्या खातीरच डबल इंजिनचो सरकार आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सगळ्या कडेन आज उदरगतीची एक लाट कशी भायर सरले आनी अशीच फुडें कामां जायत रावतलीं. वास्कोकारा कडेन मागता असोच तुमचो तेंको आमकां सदांच आसचो. वास्को टोटली चेंज करपाचो आमचो एक हें आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या टिमीच्या आदाराचेर म्युन्सिपालिटीच्या सगळ्या कावन्सिलराच्या आदाराचेर आमच्या बाकीच्या लोकांच्या आदाराचेर वास्को भितर बदल घडोवपाचो जो आमचो यत्न आसा तो सारको ठरतलो. आयकलां कितें म्हणून
ते कालच तो कॉन्ट्रॅक्टरान म्हाका सांगलें की आतां ती झाडां आमी रोयल्या कित्याक आमी सदांच इतलीं वर्सां घाण पयली ती बुरशी झाडां पयली आज खंय तरी लोकांक पसून येता वता आसतना एक पॉझिटीव एनवायरमेंट जावचो म्हणून आमी ती झाडां रोयल्या आतां ती सपोज लोक काडून व्हरपा लागले जाल्यार हांव न्ही कितें सांगतलो हांव सगळे वास्कोकार न्ही एक दोग जाण कोण तरी आसतले जाल्यार हांव तांचे कडेन अपील करता तुमकां सपोज झाडां जाय जाल्यार तुमी आमचे कडेन भरपूर झाडां आसा आमच्या ऑफिसान तुमी बरयले जाल्यार तुमकां जाय तितली झाडां आमी तुमकां घरा कडेन पावयतात म्हणून जी लायिल्ली आसा हे सगळे CSR लोक फुडें केन्ना जातात इंडस्ट्रियलिस्ट फुडें येतात आता खुबशे येतात आमी फाटल्यान पयलें की डिवायडरार लायली तीच झाडां उमटून व्हरतात तशें करचें न्ही हें सगळें आमच्या वास्कोकारा खातीर बरें दिसपा खातीर आसा एक ब्युटिफाय करपा खातीर आसा अशें केलें जाल्यार खंयचोच CSR खंयचोच इंडस्ट्रियलिस्ट फुडें सरपाना आनी अशें करून आमची वास्कोची परती हें जातली सो हांव सगळ्यां कडेन जांकां झाडांची गरज आसा मुद्दम आमच्या ऑफिसान तुमी आमकां सांगलें तुमकां बोगनविला जाय आनी कसली जाय जाल्यार तुमी आमकां बरोवन दिवची आमी तुमच्या घरा कडेन ती झाडां पावोवपाचो आमी प्रयत्न करतात पूण जी लायिल्ली आसा जी बरी आतां सगळी फुलिल्ली झाडां तुमी काडपाक लागले जाल्यार वास्कोकारांक दिसतलें कितें वास्कोकारांक परती घाण दिसतली सो एक अपील जे जांकां कोणाक झाडांची गरज आसा तांकां अपील की प्लीज ही लायिल्ली झाडां काडची न्ही आनी तुमकां जाय पडली जाल्यार आमी दिवपाक रेडी आसा मागून व्हरात चोरूं नाका अशें मागून व्हरात पूण काडू नाकात म्हणजे कोणाकूय दिसता आपल्या घरा भायर बरी झाडां आसची कोणाकूय साहजीक दिसता ही झाडां आमी तुमकां प्रोवायड करतात आमकां कांय फ्री ऑफ कॉस्ट आमी तुमकां सगळीं झाडां प्रोवायड करतात पूण जी लायिल्ली आसा जी फुलिल्ली आसा ती काडनाकात हे लोक आतांच एप्रिशिएट करपाक लागिल्ले बरें दिसता म्हणून आमचे वास्को ते गार्डन बरें दिसता म्हणून आनी त्याच वेळाचेर सपोज ती झाडां काडपाक लागली जाल्यार बरें दिसना आतां आमी CCTV कॅमेरा थंय घाल्या आमी पुलिसांकूय सांगला कोण पळय काडटा न्ही ताका मातसो वॉर्न कर नाल्यार ताका हें कर म्हणून म्हाका ती तांकां लजूय जाल्ली नाका आमकां 2 जाणां आयडेंटिफाय जाल्या कोणें काडल्या ती पूण आमकां तांकांय लज केल्ली नाका सो हांव तांचे कडेन मागता तुमच्या घरा कडेन सुशोभीकरण करपाक कितें करपाक जाय आमकां सांगा आमी फ्री ऑफ कॉस्ट तुमकां दिता झाडां आनी वास्कोच्या लोकां खातीर जे ब्युटिफाय केला ताजेर मातसो प्लीज हें करचें न्ही सेकंड फेज जो पंपिंग स्टेशन येवपाचें मेस्तावाड्यार आमकां गेल्या 10 दिसां पयलीं आमी उरुल्यान स्टार्ट केलें आनी आयज मेस्तावाड्यार म्हळ्यार टोटल आमचो हो फूल वॉर्ड कवर करपाक जाय म्हणून आमकां एक 2 पंपिंग स्टेशन जाय आसलेली तितूनची आतां आयचे सेकंड पंपिंग स्टेशनाचे आमी आयज सुरवात करता खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचे आनी त्या फॅमिलीचे पासून बोरकर फॅमिली जे आसले तेंच्यांनी तो जागो दिलो म्हणून ते जागो दिना जाल्यार हें पंपिंग स्टेशन खंयच जावंक पावनासलेलें पूण तेंचे बरें देव करूं म्हणटा आनी आमदाराचे तेंच्यांनी विश्वास धरलो आनी तेंच्यांनी NOC दिली आनी तेंचे खंय तरी तेंचेय बरें जालें आनी अख्ख्या वॉर्डाचें बरें जालें आनी खरें म्हणजे 20-25 वर्सां पयलीं पायपलायन घातलेली ह्या वाठारांत आनी ती खंय ना खंय मागीर फुडें जावंकूच ना कित्याक विथआउट पंपिंग पायपलायन घातलेली म्हणून पंपिंग आसतना हें कशें हें तुका मेस्तावाड्या बेलाबाय उरले सकल जमिनाची सकल आसा म्हणून तेका पंपिंग खूब गरज आसलेली पूण ते कांय करिनासतना पायपां घातली आनी लोकांक दिशाभूल केले आनी हे अशेंच उरले पूण आयज खंय तरी वास्को मतदारसंघात एक बरें दीस येयलेले आमी एवरी 2 दीस आसून खंय ना खंय आमचें काम सुरू आसतात आनी हें सगळ्यान व्हडलें काम हें 35-40 कोटीचें काम जें आमच्या वांगडा येता हें आयुश्यान कोणी करूंक पावोंक ना हें आयज आमच्या आमदारान केलें तेचे मनाक आजून देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव इतलेंच सांगता जे कोण काम केलां जी रिक्वायरमेंट जी आमच्या वॉर्डाक जाय पडटात आनी त्या मनशांक खंयची बाबा उदीक लायट सिवरेज ही सारकी बेसीक नीड आनी जेन्ना ही नीड जर लोकांची पुराय करतात जाल्यार म्हाका दिसना बाबा लोकांक आनी कितें तरी आशा आहा म्हणून हें खरेंच गरजेची गोष्ट आसलेली हांव देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचे सगळे आमच्या कावन्सिलरांचे पासून जी आतां कावन्सिलरांची पासून आतां सगळी कामां 25 वॉर्डांनी चालू आसा पयलीं अशी जायनासलेली हांवें हाल भोगल्या जेन्ना म्हाजी मिसीस कावन्सिलर आसले तेन्ना आमची कामां जायनासलेली मागीर खंय तरी मातशें हल्लें आनी कामां सुरू जाली ती आयज कामां इतली जाल्या कित्याक आयज आमी रेकॉर्ड ब्रेकींग करूंक सोदता बाबा कित्याक म्हाजो रेकॉर्ड बायलेचोच म्हाजे रेकॉर्ड हांव ब्रेक करता म्हणजे इतली कामां केल्लेली लोकांक दिश्टी अशेंच मनान पण दिसपाय ना आपूण इलेक्शनाक उबो रावतलो म्हणून आतां अनअपोज म्हणले ह्याका अनअपोज म्हणटा कामांक पळोवन अनअपोज येवपाक जाय आनी आमदाराच्या अगेन्स्ट पासून कोणी रावता जाल्यार तेणी चिंतपाक बाबा आपूण कित्याक रावता कितें करपाक रावता वास्कोचें कितें करपाचें फुडें कितें उरलां करपाचें म्हणून हांव खरेंच सगळे जाण मेळून वास्कोची उदरगत करुया बरें करुया आनी दाजी वांगडा रावया इतलें सांगता देव बरें करूं म्हणटा